मोगाळ गोंयकार भाव भयणांनो, सगळ्या माये मोगाचो नमस्कार. पृथ्वीनाथ बाबाच्या आशिर्वादान आनी सांदा भक्ताचे आनी सायबीण मांयचे आनी जेजू क्रिस्ताचे आशिर्वादान सगळ्यांनी मनान दवरचें, जें हांव कितें सांगता तें सत, फोट उलयना. आय कीप माय वर्ड ऑलवेज and I'm talking truth. Full grown people and full world know Badshah is only one in this world and extraordinary. I love all people, all religion, and I give respect. And you know very well, and Vilma is my loving sister. काळजांतल्या म्हजे मोगाची विल्मा भयणीक हांव मानता म्हणून आख्खो संवसार लोक जाणा. कितें बरें आनी कितें वायट तें म्हजी मोगाची भयण विल्मा जाणा. म्हज्या मनान कितें आसा आनी कितें उलयतलो तें सगळें जाणा. जायते सैतान येवन आमकां दुस्मान करूंक वावुरले, पूण आमी केन्नाच दुस्मान जावंक ना. आस आनी मोर पर्यां म्हजी मोगाची भयण विल्माक सदांकाल म्हजो सांगात आसतलो. आनी जायतो संवसाराचो लोक ताका म्हणटा, बाये, आयज हांव तुका मेळोन म्हज्या जिवाक कितली खुशालकाय भोगली म्हणून. तसोच आयचो एकलो वास्को गांवचो एकलो कोण ताका मेवलो आनी ताका पळोवन इतलो खुशाल जालो. हो मोग जावन आसता तुमचे गोंयकार निजाच्या मोगाच्या भाव भयणाचो. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. आनी तुमचे नदर घातले शिवाय म्हाका न्हिदूय पडना. ताका लागून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां, हांव तुमकां दिसोन येता न्हिदचे आदीं. मिनी फिलीप कोस्ता आख्खो संवसार लोक जाणा आनी तो उलयल्ली उतरां सदांच सांबाळता, केन्नाच फाटीं वचना. हांवें एक तियात्र बरयला, वद्दो जाला थोडोसो उरला. एक बरी स्टोरी आनी संवसारा मुखार सोत घोडलेली घोडणी. हो तुमी तियात्र पळोवंक रावात. पयलो शो म्हजो जातलो गिर्दोली चांदोर सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या कोपेला लागीं. देखून आख्खो संवसार भर म्हजी मोगाची भाव भयणां, जावं परदेस आवला, लंडन, अमेरिका, सगळ्याक आसा ती. तांचेच उर्बेन, तांचेच आदारान हो हांव म्हजो शो पयलो भायर काडटा. मेन इन द चांदोर डायरेक्टर काळजांतल्यान तुमकां मान बागयता. आनी हो म्हाका मान दिला तो शाहू आल्मेदान. ताच्या तियात्रान घालून ताणें म्हाका एक उर्बा दिल्या आनी ह्या संवसाराच्या मापार वयर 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 चडोंक ताणें म्हाका ही परवानगी दिल्या. आनी आय लव यू तुमकां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक. म्हाका तुमी मान दिलो, म्हाका तुमी एक उर्बा दिली ह्या संवसारान. भले थोडे बेजार जाले, पूण आतां हें हांव पावल फुडें मारलां तें हांव फुडें मारतलोच. आनी येता ते म्हयन्या 27 तारखेर म्हजी टिकेट आसा आनी हांव गोंया 28 तारखेर पावतलों. पूण हांवें दाबोली एअरपोर्टार सावन करूंक ना. म्हाका मोपा एअरपोर्ट पळोवंक जाय, ताका लागून हांवें मोपा एअरपोर्टा वयल्यान केल्या. आनी हांवें म्हजें कातुर्ला परत येवपा ना अशें म्हणून सांगलां. आनी फाल्यां म्हजे सुवातेर आनी कोण येतलो म्हज्या जाग्याचेर, म्हज्या जाग्यार आनी कोण येतलो. आनी म्हाका जाय जाल्यार केदनाच हांवें तांकां फोन केल्यार म्हाका परतूय तीं हाडटलीं, कारण तीं जाणात हांव कोण भुरगो तो. हांवें सांगलां म्हजें कसलें गरजेचें काम आसा, म्हज्यान येवंक जावचें ना. 6 म्हयने घे म्हणटालो. हांवें म्हणलें ना, जावो जाल्यार हांव तुमकां सांगतलो तेन्ना तुमी म्हाका परत काडात. तांणी ओके म्हणलां. पूण म्हजी लायन आतां तियात्राची आसा आनी काळजांतल्यान तुमकां सल्यूटूय मारता.
ही हांवें उलयलें उतरां हांव करून दाखयतलों, कारण बादशाच्या ह्या संवसारांत कांयच करूंक जायना अशें ना. आनी उर्बा म्हाका सगळ्यांनी तियात्रिसांनी दिल्या जे शाहू आल्मेदाच्या तियात्रांत आसलेले तांणी, आनी तांचेच उर्बांनी हांव कोत्तां म्हज्या मोगाचे भाव भयणां. आनी दुसरे सायडीन चॅलेंजी आसा ती फकत दमडीक फेर्नांदीसाक लागून. तो आमकां सकयल उडोवंक सोदता, ताज्यान म्हाका सकयल केन्नाच उडोवंक जावचो ना. हांव खंयसर आसां आनी तो खंयसर आसा. आयज पासून म्हाका चिंतून इतलें भिरभिऱ्यो मारता. नवे भुरगे पालकार येतात तांकां वयर काडपाक. आयज पास्कोवाल ते चिकलेची उतरां आयकोन म्हज्या काळजाक इतली खुशालकाय संतोशकाय भोगली. ताणें म्हणलें जोएलाक आपोणें हाडून, डेविडाकूय हाडून ह्या मुखार पालकार ते दिश्टी पडटले म्हणून. आनी हो दमडीक नवे येतात तांकां खबर करूं सोदता. जाल्यार तूं खंयचो तियात्रीस, खंयचो तियात्रीस तूं? तुजो तियात्र कोणें पळोवपाचो? जे नवे भुरगे येतात तांकां तूं जमनीर उडयता जाल्यार. बरे बरे एक्टर आसात, बरे बरे डायरेक्टर आसात. आंबे, पास्कोवाल ते चिकले, लेट आमचो मारे बिंदीजीस, रोसवन, डॉमिनीक, आगोस्तीन, जॉन डिसिल्वा, तोशीब दे नावेनी, मिनीन द बांदार, मिनीन मारियो, हे सगळे जावन आसा कोडेगांत तियात्रीस. तसोच आमचो गांव भाव पिटर दे म्हाकादोना लंडन शारांत एक शो काडला. ताणेंनूय जायते जाणां ताणें तियात्र बरोवनूय दिले, थोड्यांनी घेवन आपले केल्यात. जाल्यार हेणी भेदभाव करूंक ना. आयज लंडन शारांत पासून नवीं नखेत्रां दिश्टी पडटा. रायट ऑर रॉंग हे तियात्रांत जेनिफर कार्वालो आनी ताजी धूव. जाल्यार तुमी हो भेदभाव कित्याक कोत्तात? तुका लोकांनी हेट केला, काळजांतलो भायर उडयला, कारण तूं पॉलिटिक्स करूंक लागलो. जशे मंत्री पॉलिटिक्स कोत्तात ते परी. म्हणचेच तुकाच पोट आसा, दुसऱ्याक पोट ना. म्हाका गरज नासली म्हजे 50-60 हजार पगार सोडून गोंयांत वचपाक. हांव तुका लागून हें केलां आनी तुका दाखोवन दितलोय हांव. बादशा म्हणलेलो कोण तो, आनी आख्खो संवसार लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसा. आख्खो संवसार भर लोक म्हाका मानता. थोड्या बाबड्यांची घरां चलतात ते तियात्रान काम करून. आमी तरी परदेसांत भायल्या गांवांत आसात, पूण तुज्या तियात्रान आसात. सदांच तुज्याच तियात्रान रावची ना, ती दुसऱ्यांच्याय तियात्रां वयतली. फाल्यां तूं ती दुसऱ्या तियात्रान गेल्यार तांचेंय नांव पिड्यार करतलो. जाल्यार तूं म्हाका सांग, सायबिणीची तुमी नांवां घालतात आनी नाका जाल्ली हिस्टोरी घालतात. पयलीं आपली कूड साफ कर. आपूण बरो एक मनीस जाव. सायबिणीचें नांव, जेजूचें नांव घातलें म्हणून तो तियात्र जायना. आयज पासून म्हजें काळीज दुखता जी तुवें उलयलेलीं उतरां. सायबीण माय आमी चुकली. सायबीण माय आमी चुकोंक नात. आमी आमचो पालक सांबाळटात आनी हो पालकार आमी कोंकानी मायभास सांबाळटा आनी हो तियात्र पळयता. पूण दमडीक सायबीण माय आमी चुकली म्हणटात तें नांव सायबीण माय रॉंग आसा. आमी चुकोंक ना. आमी ओडेसां चुकोंक ना, ना म्हूण कांतोरिसां आसा तीं चुकोंक ना. फकत दमडीक चुकलां देखून तें नांव सायबीण माय हांव चुकलो म्हणजे दमडीकान आपूण चुकोल म्हूण हें नांव घालपाक जाय. कारण लोकांच्या बायलांक घेवन भोंवता, ताका लागून तो चुकलो. आपल्याक बायल भुरगीं आसतना लोकांचो घोराबो पिसुडलो. हें नांव तुका सारकें दमडीक फेर्नांदीस रायचो. तुजो तियात्र हांव बायकॉट कोत्ता.
सायबीण मागीर आमी चुकलो बायकॉट हांव तुजो तियात्र करता. हांव निशेध मागता तुज्या तियात्राचेर. बरे एक्टरांक, बरे नवे नेकेत्रांक मान दी, ना तर तुजो हो तियात्र आनी नवो तियात्र पासून काडल्यार मुखार पावचो ना. तुज्या पोस्टार, तुज्या फेसबुकार तूं घालता पोके फार मारता, पोके धोबी दौडायता म्हूण. पोके धोबी आमी दौडायना, पोके फार आमी मारिना. तूं लोकांक इज मोल मागून तियात्रिसाण त्या तियात्रा फारीक कोत्ता. कोश्ट करून तुज्यान त्या सिंगराक एकल्याक पासून कोश्टांचे पगार फारीक करूं जावचे ना. इज मोल मागून, भीक मागून तो तियात्र उबो कोत्ता. आतां गोंयांत तसो कोत्ता तूं. कोणाक एको 500 रुपयाक, तेको 200 रुपया, तेको 400 रुपया मागून हे दुडू एकठांय करून ते एक्टरांक दिता. ही सगळी म्हाका खबर आसा. तूं म्हणटलो हांव हांगासर आसा तुका कशें कळटा. आख्ख्या संवसाराक म्हाका खबर आसा. देव सगळ्यांक गोंया आसलेली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक सांगता, हो पोचपोचीत थर्ड क्लास तियात्र पळय नाकात. तें नांव सायबिणीचें, पूण त्या तियात्रान हिस्टोरी बोलतीच. जरी तर चुकलोलो जाल्यार तुवें तें नांव आपूण चुकलो म्हणून घाल आनी आपल्याची हिस्टोरी घाल. आपूण बायल भुरग्यांक गोंयांत दवरून ह्या परदेसान आपूण लोकांच्या बायलांक घेवन भोंवता. जोडलेली जोड बायल भुरग्यांक धाडिना, कुमाऱ्यांक खावयता. बायलेक आज बुसान तांबडो विस्तीद शिंवोन दिवंक ना, पूण कुमारीक बरें बरें शॉपिंग केलां हांगासर तें घाल. तेदनाच तुजो तियात्र मुखार पावतलो. शाहू आल्मेदान तुका इतलो वयर काडलो. 4 शो तुजे हांगासर बँड वाजलें, ताका एक केळी पासून तुवें दिवंक ना. आपलो काम धंदो सोडून तुज्या तियात्र वाजले. पूण बेईमान जावन गेलो तूं ताजेर. बेईमान जावन गेलो जाल्यार तूं सांग म्हाका, कसलो तियात्रिस्त तूं? आश्रमाच्या नांवान, आल्बेरींच्या नांवान लोकां थंय तूं भीक मागता. आनी भीक घालून तुका तूं सांगो ना आपणें हुंयच्या आल्बेरीन दुडू दिल्यात, हुंयच्या आश्रमांनी दुडू दिल्यात तें सांगो ना. लोक बाबडो आमचो दयाळ काळजाचो कसलेय आदाराक आमचे गोंयकार जाचे फुडें येतात. आपल्याक उणें करून, आपल्याक बायल भुरग्यांक उणें करून ते तुमकां दितात. पूण फोटोय नाकात तुमी, फोटोय नाकात. त्या आल्बेरीच्या नांवान, आश्रमाच्या नांवान व्हरोन कुमाऱ्यांक बरीं बरीं ड्रेसां घेवन सामोसा खावोवपाक हॉटेलाचेर करी नाकात. दोळ्यांनी पयलां म्हणून हांव उलयतां, नाजाल्यार हांव तुजें नांव घेवचो नासलो. लोकांक सांगोंक भोंवता मिनाक आपूण वळखोना. कोण मिनीन तो? जरी तर म्हाका वळखना जाल्यार हांव तुका कसो वळखोता? तूं फकत त्या पोस्टाचेर पळय घालता पोके फार धोबे बी म्हणून, थिंग एकूच पोस्ट घाल, कुमारी नांव सांग, हांव सांगता कुमारी नांव. आनी फोटोय घाता तुजो, कोण कुमार ती. फकत तूं पळय पोस्ट घालता थिंग सांग कुमारी नांव सांग. आनी फोटोय घालता कोण कुमार ती. तूं आनी तें सांगता हांय ती. म्हाका तुजो कसलोच राग नासलो. तुवें म्हजे शेंपडेर पांय दवरला, हांव वाग जाला. वागा मुखार बोकडेगे शेंपडी चलना. गांवां अशें येडो बोबास्त सुणें खूब तुज्या गांवच्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलां. तूं रस्ता तुका नांव बाव कांय ना म्हूण. तूं सगळ्यांगे देरां भीक मागो भोंवता म्हूण. आपल्या तियात्रा सपोर्ट कोराय म्हूण. खूब तुज्या गांवचे भुरगे सांगतात, पूण तांचीं नांवां सांगना हांव. तुज्या तियात्रान आनी एकलो कॉमेडियन नाचता तो पासून
पास्कोल चिकलेन तयार केलेलो भुरगो. तो नवो भुरगो आसलो. आयज तो मातशें वयतलो जाल्यार कितें जालें. तसोच हांवूय नवोय, पूण म्हज्या जिवितान लाख आनी करोड आनी मिलियन पासून दिले जायत तिगे तियात्रां केन्ना रावपा ना. कितल्या लोकांक फोर्स करून तिगे तियात्रां जो इज मोल मागोन भीक मागोन तियात्र ते तियात्रां वचपाची. भीक मागोन एक्टरां सारको पयशे दिनासतना रावता. ती बाबड्या घाम वारेन कश्ट करताय. घराक चलोवपाक तांकां बायल भुरगीं आसताय आनी तुमी तांच्या नांवान दुडू करतात. म्हजे फ्रेंड फॉलोवर कितले आसा ते जाणा. म्हजे भाव कितले आसा ते जाणा. 1 रुपया नासतना म्हज्यान तियात्र बो करपाचो इतली कॅपेसिटी आहा म्हाका कडेन. 1 रुपया नासतना आनी ऑलरेडी तेणी सपोर्ट केलो. जायते जाण आहाय. आनी मेन हांबो म्हजो रॉयसी फ्रेनी मस्कारानेस कुट्टाळेचो. ताणें म्हाका चड फोर्स केला. तसोच यशू ताणेंय चड फोर्स केला. आनी जायते जाण अशे आहाय. भरपूर तांची नांवां सांगल्यार म्हजी नांवां सांगोन काबार जावची नात. हे जावन आसा निजाचे गोंयकार. म्हळ्यार पळय तूं बादशा गेलो पावर. आनी तसोच आमचो फ्रँकी डिसूजा. तोवूय इतलो भांगार मनीस. लोकांक तूं बेश्टो कालावडोच सोदता, पूण तुवें कालावडयल्यार आमी काला पडटात. पयर विडियो पयला तुजो लिपी कोंकणी भाशा सांबाळटा. खंयची लिपी सांबाळटा तूं. ती लिपी कोंकणी भाशा सांबाळचे पयलीं तुगे घोराबो बायल भुरग्यांकूय सांबाळ. बायल भुरग्यां रस्त्यार घालून लोकांय बायलां सांबाळून भोंवतात. आनी खंयची कोंकणी सांबाळटलो. दमडी फेर्नांदीस बायल भुरग्यां रस्त्यार उडयन लोकांय कुमाऱ्यां सपोर्ट करपाक थिंगा. मुंग्या लेवलाची तूं केन्ना पावपा ना. हांवें तुजें उलोवप म्हळ्यार एक बिरमो दिसता म्हाका तुजें उलोवपाक. कारण तुवें आज पासून एक मुजी विडियो केलो ना. ना फेस टू फेस मुजे बिले उलोवपा येव. आनी आख्ख्या संवसारा मुखार सांग कोण कुमार ती सांग. तुज्या तोंडाची सांगोता कोण ती. हांव बेश्टा कोणाची वाटी वचना. पूण जेन्ना तूं कोत्ता तेन्ना काळीज दुखता. आय लव यू तुमकां म्हजे मोगाचे भाव भयणां. काळजांतल्यान देव बरें करूं. दिसाचे पळयता तांकां देव बरो दीस दिवं आनी रातचे पळयता तांकां देव बरी रात दिवं. आनी देवान सदांकाल तुमकां सुखान आनी खुशालकायेन दवरूं. आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं. गूड नायट. फाल्यांचो दीस मेवता वो मेवना तो तुज्यान आनी म्हज्यान सांगूंक जायना. कारण जिवीत आनी मरण देवाचेच हातांत आसा. आय लव यू. थँक्यू वेरी मच. आनी कोणाक RIP घालपा आहा ते RIP ब्रादर म्हूण हातां घाले. आनी हालीं मेल जाले RIP ब्रो आय मिस यू म्हूण जाल्यार फाल्यां हांव मरतलों म्हाका आयकोंक येवची ना. ना म्हाका दिसते पडची ना. संवसारांत आसतना RIP ब्रो बी घायले जाल्यार म्हाका कळटलें आवय म्हाका जाय जाणांन RIP घायला म्हणून. संवसार हो 2 दिसांचो. कळटा तुमकां. संवसार हो 2 दिसांचो. कोणाकूय अशें करून अपमान करूं नाका. कोणाक अपमान करूं नाका. आमगेलो कोण तो पिटर रोशन. ताजो एक तियात्र पळय आनी तुजे 10 तियात्र तेगेलें रगत पारव्यांचें धवें न्हय अशें कितें आहा. बोर सारको ब्लास्टींग गोंयां ब्लास्टींग चलता. चड पावरफूल. तिगे 10 तियात्र मरे त्या तियात्रा बली आडी.
हांव तुका चॅलेंज करता तेगे तियात्रा एकूच तियात्रा बली हाडची तिगे 10 तियात्र जाले आसतले ते तियात्र घेवन यो आनी तेगे तियात्रा लोक चोय आनी तुगे तियात्रा लोक चोय हे वजनादीक तियात्रीस ब्रायन तेगे चेडो कॉमिडियन आनी तिगे तियात्रा कॉमिडियन आहाय तें काड ब्रायना बली हांव 5 लाख बॅटींग लायता ब्रायना बली तिगे तियात्रा बळी कॉमेडी कोताय तें काड ब्रायना बली एकल्याचे बली हांव चॅलेंज करता म्हणटाय तूं मोडलो शेपा सांगताय न्हू आम गार्बेज रोता लिगान कोंकानी पालक बसडायताय आनी कितें म्हणून आनी तिगे तियात्र नाचो त्या कॉमेडियनाकूय म्हजे मुखार हाड ऑन द स्पॉट बरोवन कांय हाडप ना ऑन द स्पॉट कॉमेडी करपाची ऑन द स्पॉट कांतार करपाची विदाउट म्युजीक विदाउट बँड तोंडान म्युजीक दिन कांतार करपाची 5 लाख बॅटींग तूं होकोत 1 लाख लाय ही जात जाय तूं नेक्स्ट मंथाक गोंय येता न्ही तेन्ना म्हजे मुखार घेवन यो तिगे तियात्र ह्या बादशाको हितू कॅपेसिटी पळय हा ती तुका वचपाना ह्या बादशा कडेन म्हगे एक व्हिडिओ म्हळ्यार मरे लाखान पावता म्हगे सबस्क्रायबर चोय आनी तिगे सबस्क्रायबर दाखय आनी हांवें व्हिडिओ दितले पळय केले तेंचे नांव घेवन केले आनी रियल फॅक्ट आहा तें आनी तुगे दाखय आनी तूं नांव घेवन व्हिडिओ कर कोणाचेरी इवन म्हजे कर आनी सोत घेवन यो सारको सबूत घेवन यो कितें उलयता जाणा सबूत दाखय लोकांक तिगे सबूत हांव दाखयता तूं मनीस आनी तिगे अवकाद कितें ती तिगे जितले पळय शो जाले न्हू तितले ओद लोक जाला ओद तो एक सायडीन फोटो काडटा आनी हावसफूल म्हूण दाखयता एक सायडीन फोटो दोनी सायडीन घाल आनी जितल्या जाणांनी शो केले दुसऱ्यान वचून लोकांक भीक मागलो ना तेणी लोकांक टिकेट गेट पास दिन हावसफूल जाला तुजे भाशेन लोकांय देरान 20 केडी 10 केडी मागोन भीक मागोन हाडलो ना भीक मागोन हाडलो ना तुका थिंग हाड जाय हितू तेंक बाबड्या एक हॉटेल कोन्न दिवपा जायना तेंक बाबड्या तियात्रा कितें उदक पिवपा वो कितें खावपा सँडवीच खावपा तें तुका दिवच्या जायना लोक कोण हिंग घरान काम कोताय तीं घेवन येताय आनी तीं दिताय तेका पुण्या सोबे मागार लोकांक खबर ना पूण एकूच दोळ्यान पयलो आनी तुका सांगता आनी कोणी कोणी हाडून दिलें तें देखून हांवें दिल ना पूण लोकांक हाडून दिलां पूण हें सांगोवप पडटा कारण तुगे लायकी दाखोवपा पडटा लोकांक तूं पळय सांगलो हांवें तियात्रा बायल भुरग्यांच्या हात दोऱ्यांनी सांगा पूण कुमारी घेवन भोंवना म्हूण आनी आपूण बायले भायर कुडी समोन दुसऱ्या बले जोडना म्हूण हात दोऱ्यांनी सांग म्हणलें कित्याक सांगिल्लें ना फकत बरोवन घाली म्हूण जाता जाणें एकलो मरे आपणागे हेजे आसता पूण तुमी आपणागे लिपोवन आपणा दोळ्यां एक दोळे पाट आसतना दुसऱ्यांगे तें किसकूट काडूंक वताय गोंयां हितू तियात्रीस आहाय हितू सिंगर आहाय हितू कॉमेडियन आनी तेंचे कित्याक व्हिडिओ करना कारण ते बाबडे आपणाक गेलें मेहनत करून त्रास काडून तियात्र करताय तो तेंकाय अपमान करता म्हणजे तुका पोट आहा ह्या तियात्रीसां पोट ना हाल दिसा ते हे जेवलय जाता पास्कोले चिकलेची ते एक गायना कोणा तो आमगे बरो सिंगर मरे तो रुजाद्य बेनावली तुजी हा तेगे सबस्क्रायबर चोय आनी तिगे चोय आनी तेगे हितू मोगाळ देवा कांतरां साक्को संवसार लोक आयकोता तेगे कांतरां हितू बरी मॅसेज दिता रियल फॅक्ट आहा तेंच बायबलां आहा तेंच काण हाडटा बायबलां बायलें आहा तें काण हाडटा बायबलां भितू आहा तेंच हांवें तेका नोट केला जेन्ना तो कांतर म्हणटा
त्या दोना होरें तो उलयता तें सोत गाय तें उतर हांव बायबलांत सोदिता वचोन तें बायबलांत सोदून म्हाका त्या बायबलांत तें उतर मेळटा वालोर दी तेका आनी तूं त्याक गायनाका तो बिलीवर आनी कितें म्हणटा तो बिलीवर जावं ना कोणूय जावं त्याक जाय तो धरून तो मान दिता तेगे मायन बांद तेका जल्माला तुवें हाडोना त्याक खंयचो धरून मान दी तूं सांगो कोण हाल्यार हांव झाडां देव मानतलों म्हाका सांगो तूं कोण हाल्यार हांव हातरां देव मानतलों म्हाका सांगो तूं कोण हांव गोरवां देव मानतलों तूं म्हाका सांगो कोण म्हगे मायन बाय म्हाका जल्म दिला तूं सांगपा म्हाका कोणूय म्हगे पातकां जोडटी देवा बली हांव दितलों म्हगे पातकां जोडटी तूं दिनाका तिगे पातकां जोडटी तूं दी बायल भुरग्यां सोण रस्त्यार घालन कुमाऱ्यां पुसपा हिंगा कितें कितें बुरयन घाता पाद्रिंको घाता आनी कितें कोता आनी थोडे तियात्रीन सांगता जायते फावटी तुमी कोण OMLA आसलो कोण तो CM ते आसलो कोण गांधी सरकार कोण वाय आसलो पूण तुमी थोडे तियात्रीस आहाय आपणांक एक गूट भितर दवरला तो गूट भितरी दवरताय दुसऱ्यागे फोडू मोताय पूण तुमगे गुटाज हांवें भायर काडल्यार कितें जातलो तुमगे गूट जायत जाणांगे मोको आहा जायत जाणालो तुमगेलो देव थोडे तियात्री सांगली मुजे उलोवपा भिताय कारण आपणाचें हांव चडत न्हू दुसरो मनीस उलोवपा न्हय पूण हांव उलयतलों मुजे येयलो जाल्यार हो विडियो आयकोन तुमी ताका सपोर्ट केलो मुजे कितें उलयलें तुमगे हिस्ट्री भायर काडूं हांव भले हांव हिंगा आहा जाय म्हगे दोळे आख्ख्या संवसाराक भोंवताय आख्ख्या संवसाराक देव मुजे उलयचे पयलो 100 पाट चिंत्याय इतू तेंपीन तुमी तियात्रान नांव जोडलें 1 सेकंडा भितर काबार करतलो एक विडियोचेर काबार करतलो दामणिका सपोर्ट करपाक मुजे कितें उलयलें कारण हांव तुमचे कोणाचेर उलयना तुमी म्हगे हितू मोदेपणाकाय म्हगे फकत तेको आहा दामणिका कडेन तेका सपोर्ट करपाक मुजे येयलो तुमी काबार तुमगे तियात्रिसांक एक तियात्रिसांची हिस्टोरी आहा म्हाका एक तियात्रिसांची आनी ती बुकाची चोयन लोकांक हांव हीच सांग हाडपा गरज ना ती देव म्हगेली हिंगा घाता हिंगाय जे कोणे तियात्रिसांनी कॉमेंट वायट मारलें तेदो तुमगे भायर येतली आनी एक विडियो येवपाना 10 विडियो येतले तेदो तुमकां रिप्लाय दिवपाक ना कित्याक हांव ते सबूत घेवन येतलों दाखयतलों उमके भाशेन हें पळय फोट सांगता केश पर्यंत म्हाका भितर उडय फोट सांगत जाल्यार आनी हांव सोत सांगता जाल्यार कोट्टेनार दोडायन माराय दुसऱ्यांगे फोडचे पयलें आपणागे पळयाय दोळ्यां तुमची पाटी आसता दडली केस कोट काडून भोंवनाकाय म्हगे हो विडियो फकत तेका डमणीक फेना दिसा काळे माकोड कोळसो आनी बरी तियात्री सांगली तेगे दयताय आनी आपणागे रिस्पेक्ट सेल्फा तो पेडाक कोताय चिंत्याय येसो गार्बेजी तियात्रान नाचोन हो 3rd क्लास तेगेलो तियात्र कोणा जावो हुंकोट पासून दाखयल्या म्हाका नाका हुंकोट पासून दुसऱ्या सदां अपमान करता दुसऱ्या सदां हें करता एक उतर उलयलें ना ती मुजे हेजेर तुमी दाखोवन दिलें लोकांक खरें आपूण चुकलो खरें आपणें कुमार लोकांक दाखोवन दिलें ती जर तर तिगे कुमार नासली तुवें तो विडियो करपाचो मुजे विडियो कर आनी दाखय आपूण नितळ आहा म्हणून मिनीन फोटो लयत आपणा नांव पेडा करता म्हणून प्रूफ घेवन येता मागीर लोकांक दाखयता सगळ्यांक पांयाचे पांय धुवन हांदा हात घाल सारकीं सामोसा खाताय तीं एकमुखार हाजे बसून बायले घेवन गेल्लो आसता तो खंयच्या हॉटेलाचेर ते विच्चेन दुसरे फावटी म्हजी वाटी येवचे पयलीं दिसा बरें बरयन गायलोलें
रताले कंकांनी पाल बसटायता ह्यो तर कानाको घुंवताय दोळ्यांको घुंवताय तेदो येयली म्हणटरी ती हांव घेवन येता आतां आख्खो विडियो चोय स्टार्ट खंय केलो हांवें आनी काबार खंय कोता आनी मोदें कित्याची बुकाची वाचून हाड जाल्यार पयर ती कोंकणी लिपी माय भास सांबाळ्ळे म्हळ्यार बुकाचेर चोयन चोयन उलयता बुकाचेर चोयन तुका बुका गरज पडटा म्हाका बुका गरज पडना एक तियात्र देवकाड जाय तूं मागीर हिंगा आख्खो हिंगा तियात्र आसता की स्टोरी हिंगा बुकाचेर बरयत दवर नाका मुगे गोंयकार म्हाका भाव भयणां जावं लंडन जावं गोंयांत गल्फाक सगळ्यांक तें कळपाक बरें कित्याक तुमी म्हणटाय 3 वरां तियात्र चोयताय आं बरो पिव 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 गायले पूण तोच तियात्रा पड्ड्या हाटल्या कितें कोत्ता तुमकां दिसती पडना मुखार पड्ड्या मुखार दिसती पडना पड्ड्या हाटल्या कितें कोत्ता दिसती पडना ताका लागून देवान म्हाका वेंचून काडला पड्ड्या हाटल्या कितें जाता पळय तें तुमचे नदरे मुखार हाडपा आनी हांव पड्ड्या हाटल्या कितें जाता तें तुमचे नदरे मुखार हाडटा हेका लागून म्हणटाय म्हाका नटनट्यान बादशाह आख्ख्या संवसाराक नंबर 1 हिरो म्हूण पेंजीम हॉलांत तेगे तियात्र बंद पडलो ते दुस कांय पळोवना 150 लोक ह्या रांगे म्हूण तूं पास पड म्हूण बंद पडले पूण तेगे हॉलांत कित्याक जावना 150 लोक कित्याक जालो दुसरें हें पयलें दापट चिंच काळजांतल्यान देव बरें करूं गूड नायट आनी आय लव यू तुमकां सगळ्यांक तुम मुगे मोगा बाब भयणां कोणाकूय कांय म्हणूं नाय तुम सदांच मुगे काळजां मुगे होगोत विडियो हो तेका दामणीक केन्ना दिसा ओके देव बरें करूं राग येयलो जाल्यार तुमच्या मुखार येता तोंडाचेर दापट मारय तुम कोणाकूय हांवें हट केलो जाल्यार कोणाक कांय म्हणूं नाय मुगे मोगा बाब भयणांचो आय लव यू तुमकां गूड नायट आं आचोन उरलो जाल्यार हाल येतलो राती मेलो जाल्यार हाल येवपाना तुम येतली मुगे फोटो पोस्ट करपा मुगे कांतर घालपाक आय लव यू ब्रदर आय मिस यू ब्रदर RIP आय मिस यू जायत येतालें तें पूण तें म्हाका दिसती पडपा आसपाना ना म्हूण हांव आयकूं आसपाना म्हाका बाब भयणांचो संवसारांत आसतना करपा जाय तें संवसारांत आसतना एकमेकाक मोग करपाचो मन गेलो म्हणटरी फायदो ना संवसारांत आसतना करपाचें ओके बरीं करूं आय एकमेका मोगान रावय एकमेका बोगशाय खंय चुकलें बी जाल्यार बोगसून एकमेका हात दीन सदांकाल खुशाल राय म्हाका हें जाय तुमगे दुडू गिरेस्तकाय म्हाका कांयच नाका म्हाका जाय तुम सदांकाल जेजून शिकयलो तो मोग केल्लो एकमुखार चुकलें जाल्यार एकमुखार बोगशाय तूं चूक देव केन्ना दुसऱ्यान चूक केल्या तूं ल्हान जाव हालतीकायेन तूं बोगसण मार आपूण हालतीकायेन ल्हान जायन चुकी बोगसण पळ म्हाका तार चूक करनासतना तेका देवा बली जायतें ब्लेसींग आसता आनी जायतें सूख आसता आपणाक चूक नासतना ल्हानविकायेन पळय बोगसण मागप तेका आवडूंक आसता रे इगो घेवन रावनाका तेणें म्हाका चूक मागपा जाय तेणें म्हाका बोगसण मागपा जाय तेसो ना तशींच त्रासान आसाय वो रिणान बुडलो हाय वो रीण बी फारीक करूं जायना देवाको आदार मागाय देव तुमकां त्रासां पडलें खंयी चुकलें जाल्यार देव तुमकां आदार दितलो देवा भायर आनी कांयच करूं जायना देवा आशिर्वाद जावो ना म्हाका केलें ते भाशेन करूं जायना म्हाका पयशे घेयले म्हाका गाळी मारल्यो तूं कोण तुका हांव वळखना जाता तें कर तें जावपा जायना तें जावपा जायना पयशे आसा तुका आहले जाल्यार म्हाका उडय हाल मेलो पुरो तुका दिवपा जावपा नाय पूण शिराप आसतलें हांवें तुमकां काल विडियो सांगिल्लो शिराप घालताय ते बॉडी कुसना बॉडी मात लागना मागीर तुका आपणाय बॉडी कुसो बॉडी हिरपा पयशे हाड तेगे रीण फारीक करपा तुमकां ती ताकत आसपाना तुमगे जीव आसपाना येसो जायत्यो बॉडयो लोकांक भिस्मां गेली परमिशन घेवन घरा कोन्न फोण काण पूण घराको फुरीस बांदलाय तें आयकून मुगे दोळ्यान चोयलें मोगा बाब भयणांचो म्हळ्यार हें म्हाका जावपा नाका म्हूण
हांवें तुमकां सांगिलां कारण त्या तेंपार 1942 लोकांक बाबड्याक घोड नासलोलें. ते 10 रुपये कोणाक रीण घेयलें जाल्यार ते 10,000 जाताले मागीर घेयले तुवें 10 रुपया पूण 10,000 जाताले ते फारीक करूं जायनासले. त्या तेंपार अशें करून लंडन अमेरिका गोंया गल्फा खूंय कामां वचनासलीं. गोंयांत वचतालीं घोड नासलोलें पूण आतां घोडटा फारीक करूं जाता. हांव कितें उलयता तें थोड्यांक उडी वायट दिसत जाल्यार म्हाका भोगशाय पूण म्हाका जाय दुसऱ्यान कोणें तुका तो मेल तो बोर गेलो पाडा पडो तेका माती लागना कुसो नाका हें सब उतरां कोणें दिना जावपाक म्हगे उतरांची बारीकसो नियाळ कोरे सजमूण हाडे आनी बायबलाच्या नदोरगान मागाय देवा कडेन आपणा आदार दी म्हूण काळजासान देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. आनी म्हगे उतरां सोंप जातलीं आनी देव तुमकां पातकांतलो रिणांतलो सोडटलो भावार्थान मागताय उगदें काळीज करून. थँक्यू वेरी मच. गूड नायट. देव बरी रात दिवं.